भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस आवडयता आनी आयज सेमीस भेटयता ते ओत्म्या टोनी रॉड्रिगीस आनी फादर कामिलो गुदिनो हांचे ओत्म्या पासो तशेंच सेमी सान मागूंक लायलां आपल्याचो जल्म दीस म्हणून देवाक दिनवासता जुदिता मिनेजीस आपल्याचो जल्म दीस म्हणून देवाक दिनवासता सुजे आगोस्तिनो रॉड्रिगीस काजाराचो वार्शीक दीस म्हणून देवाक दिनवासता जुजे आगोस्तिन रॉड्रिगीस आनी फातिमा कारवालो मागूंक लायला ओत्म्या बेंटो फेर्नांडीस हाचे पासो आमच्यो गोरसो आमची मागणी आमी सान दवरून मागतना उगडा सुरी आमकां कोणे तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासान म्हणलेलें तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटूया हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सुरगीचें सुख पिडेन आसलेल्यांक दुनेदेवाची पिकोणी काळजां मतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दुनेदेवाचें बरेंपण आनी आमकां देवान जांकां बरेंपण दिलां उपकारी रावन आनी देवाचें बरेंपण मानून घेवन देवाक दिनवासुया बरोसपर हांगासर आनी घरा लागीं साने मीस आयकतल्यांचें इंतेसांवां देवा मुखार दवरून ही मिसाची भेट भेटूया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोग मोगान जिये सुख आनी दूख जिविताचे पांवडे प्रितीच्या भावा भयणीनो हीं उतरां आमी जावते पावटी भोव करून लग्ना सोमयार आयकल्यांत देव म्हणल्यार मोगूच मोगान जियेवन आमकां ताचो उलो सुख आनी दूख आमचे जिविताचे पांवडे दर एक पांवडो हांव चडटा तेन्ना ताचो मोग विस्तारूंक ही देवाची आज्ञा जी कोण ताच्या मोगाची गोवाय जाता ती ताची इस्त जाता ही चिंतना मनान धरून हे मिसाच्या बलिदानान आमी क्रिस्ताच्या मोगाक साक्षी दिवया ताची इश्टा जावंक कृपा मागुया मोग मोगान जियोचो पूण ह्याच मोगान जावं मागीर देवाच्या जावं मागीर पेल्याच्या जिवंक ना देखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोक्षणे मागूंक म्हणया हांव पादकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा बळिनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चितून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यां हो मसो अपराध हो मसो अपराध हो मसो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागी विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पादकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन तूं बापाच्या अवस्थ्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या देव बापाचे मोहिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र
एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन प्रार्थना तू मोग आणि मोगूच देवा तुझे एकल्यास पुता वरवीं आमकां तुझे जिवीत मेळ्ळां ताका तुझ्या तुवें संवसारांत धाडलोय हातूंत तुझो मोग सारको उगडापो जालो ह्या मोगाळ बापाची आमी खरी भुरगीं जावं आनी एकामेकाची मोग करूं तुज्या मोगांत येवं जेजून भासायल्लो मोगाचो आत्मा आमच्या काळजांनी घाल आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज व्हड चलयता सास्तांच्या आसास्तां आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घराच्या उमऱ्याशी पावतोच कॉर्नेल ताका मेळूंक गेलो आनी ताचे पांया पडून सारको सरपटलो. पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशा मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका आतां तावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशाचे पर्यान पवित्र आत्म्याची देणी देवान घाल्ले म्हूण पेद्रू बरोबर आयलो तें सुनत केल्ले बाबाटी तोताकले, कित्याक ती आठव्यो भासो उलयताल्यो आनी देवाक वाकांटाली तें ताका आयकूंक येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळो म्हणटोच तांकां उदकाचें पवित्र ज्ञान दिवंक कोणाच्या नाडूं येता? आनी तांणी ताका जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र ज्ञान दिवंक फरमायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण ताणें ताचे कडेन मागलें. देवाचें उतर देवाचे उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जबाब जातलो. शेकांचे एक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्वराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. तांणी केली ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र पावल्यान चोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकांचे एक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुडेतांय आपलो तीर विस्वासी मोग मनांत दवरून सर्वेस्वरान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. जबाब शेकांचे एक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकांचे एक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्वराच्या मनाक खुशाल गीतां घडून गाव आनंदाचे उल्लास सोड. सबाब शेकांचे पृथ्वेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. बागीवन जुवांवाचे पयले चिटी वेले वाचो. म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवा कडकता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकाच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उक्तापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोडी कसो आपल्या पुतांक धाडून मोग केलो तो. देवाचें उतरें देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक सुकली उबी रावया. Thank you.
जेजू म्हणटा कोण म्हजो मूग करता जाल्यार तो म्हजें उतोर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मूग करतलो आनी आमी ताचे तांव येतोल्या सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जो आमा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शु वर्तमान महिमा तुका सोमिया जेजून आपल्या शिशांक म्हणले जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला म्हज्या मोगान रावात हांवें म्हज्या बापाची आज्ञा सांबाळ्या आनी ताच्या मोगान हांव आसा तशेंच तुमी म्हज्या आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात म्हजी खुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें ह्यो वस्तू तुमकां सांगल्या म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात कोणें सर आपल्या इश्टा पासत आपल्याचो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना हांव फोर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां तुमी म्हाका विचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं तोखता तसलीं फळां अशें म्हज्या नांवान बापा कडेन तुमी मागशा तितलेंय तो तुमकां दितलो म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करा जेजू ख्रिस्ताचें शुवर्तमान वाकणी तुका ख्रिस्ता बापू भयणांनो भाग्यवंत आगुस्तीन अशें म्हणो मोग कर आनी जायतें कर चान्स न्हू मोग करपाचो आनी जायतें करपाचें मोग कर आनी लुटून व्हर मोग कर आनी नाडू लाग मोग कर आनी दुसऱ्या होणा घाल चान्स न्हू बाबू भयणांनो तो सांगूंक सोदतालो तें जो तर तूं कोणाचोय तर मोग करता तूं दुसऱ्याक नाडचो ना जो तर तूं दुसऱ्याचो मोग करता खरो मोग करता तूं दुसऱ्याक फटोवचो ना तूं तर दुसऱ्याचो मोग करता जाल्यार दुसऱ्याक वायट आवडेवचो ना म्हणून दुसऱ्याक वायट जाता तें पळोवन खुशालूय जावचो ना आनी एकाच खातीर ताणें म्हणलेली वस मोग कर आनी जायतें कर भाऊ भयणांनो मदर ट्रिजा स्वर्गेस मदर ट्रिजा तिच्या जिवितांतली ही कथा तिका खंय जे कोण बिजनस करताले तांकां उलोवप दिवंक लायलें आनी उलोवप सोमतोच कोण एकल्यान खंय मदर ट्रिजाक विचारलें तुवें जायतो वावर केला मनशां पासत तुवें जायतो वावर केला तुजें जिवीत हें करचेलां जाल्यार तूं आमकां कसली बुद्ध दिवंक सोदता कसली एडवायस दिवंक सोदता आमच्यांनी जें करून बरेंपण जिवंक जाता तें आनी मदर ट्रिजान म्हणलें खंय तुमच्या भुरग्यांचो मोग करा आनी ही वस्त म्हणली तेन्ना गुडेक दिसलें खंय मदर ट्रिजा गुडे सोजमूंक ना म्हणून क्वेश्चन परत विचारलें खंय मादर इतलो वावर करता इतलें बरेंपण दुसऱ्यांक दिता जाल्यार आमी कितें करचें
आनी मदर ट्रिजान परत म्हणलें खंय तुमच्या भुरग्यांचो मोग करा. बाबू भयणनो, भुरग्यांचो मोग करून स्वार्थ मागलोलो काय? म्हाका दिसना. आनी तांचे लागीं तर स्वार्थ मागूंक ना जाल्यार भुरग्यांचो मोग करात कित्याक म्हणलोलो? मोगान जायत्यो वस्तू जाता, मोगान जायत्यो वस्तू करूं येता, मोगान जायत्यो वस्तू ताचो समाधान मेळूं येता. आनी मोगान जायत्यो वस्तूंचें समाधान मेळूं येता जाल्यार आयचें शुभवर्तमानूच घेता. आनी शुभवर्तमान घेताना म्हजी आज्ञा ही एकामेकाचो मोग करा. हे जिजून तर सांगलें, हांवें बापाचो मोग केला तसो तुमकांय आज्ञा दिला, तुमी एकामेकाचो मोग करा. मोग करतलो जाल्यार पयली वस गरजेची. म्हज्यान म्हणूंक जायना तुका उणेपण आसा म्हणटच हांव तुजो मोग करिना, तुका ह्यो वस्तू तुज्या लागीं ना हांव तुजो मोग करिना. मागीर तुवें मोग न्हू स्वार्थ येयलो, आनी स्वार्थ येयलो तेन्ना मोग तर खरें दुसऱ्याचो करतलो जाल्यार आसा तसो बरें आनी वायट हें दोनूय मानून घेवचें आसा मनशाचें. आनी दोनूय तर मनशाचें तर मानून घेतलो जाल्यार मागीर म्हणटले एकलो तर वायट दुसरो तर बरो जाल्यार मोग कसो जियेतलो? सोंपेपणी जियूं येता. आनी तो म्हणल्यार असो, जो बरो आसा तो आपल्याच्या जिवितांसान मोगान दुसऱ्याक वायट आसा ताका सोजमून घेतलो, जो वायट आसा तो आपल्याचें वायट आसा तें सोडून बरें आसा ताचो उपयोग करतलो आनी होच मोग जियेतलो. आनी होच मोग तर जियेतलो जेजूनच तेंच केलें. आपल्या जिवितांत ह्यो वस्तू दाखयतना ताणें न्हूयच फकत बरें आसलेल्यांचो पूण वायट आसलेल्यांचोय मोग केलो. आनी वायट आसलेल्यांचोय मोग केलो, तांकां आपणायलें. ह्याच खातीर मागीर ताका म्हणटाले, तुमचो गुरू कितें रे? वायटव्यांक तांचे सांगाता, बसता, जेवता, खाता, पूण जेजू आपणा सोबे नासलेले तें दुसऱ्यांक वांटालो. आनी आपणा सोबे नासलेले तें दुसऱ्यांक वांटालो आनी हेंच मोगाचें देणें तो तांकां वांटालो. इको सीन जाता, तुमी केसो चेर मारतो म्हज्यान सांगो जाता? जाता, कित्याक वासाचेर कोटा. तूं हरें मोग कोता वो दुसऱ्या स्वार्थान जियेता हेंय सांगो जाता. हे खातीर दुसरी गरजेची वस्त म्हणल्यार तूं तर फटयता दुसऱ्याक मोगान, दुसऱ्याक फटयना तूं, तूं तुकाच फटयता. कित्याक तूं तर दुसऱ्याक फटयना तुकाच फटयता जाल्यार हेंच मोगाचें देणें देवान तुजे सोबेन दिलोलें. हें मोगाचें देणें देव तुजे सोबेन रावतालो ताका तूं कोरो उतरूंक ना. आनी तूं कोरो उतरूंक ना तेन्ना ह्याच मोगाचें देणें तुवें सगळ्यांक दिवचें आसलें. ह्या मोगाचें देणें तुवें दुसऱ्या सोबेन वांटचें आसलें. ह्या मोगाचें देणें ह्याच मोगाच्या देण्यान तूं जियोचो आसलो. आनी ह्याच मोगाच्या देण्यान तूं जियोचो आसलो तर तुवें जिवंक ना देखून तुवें तुकाच फटयलो. हे खातीर शुभवर्तमानान आमी म्हणलेलें आयकलां, जसो बापान म्हाका धाडला तसो हांव तुमकां धाडटा, म्हज्या मोगान जियेत. जिजून फटोवंक ना, जिजून दुसऱ्यांचो फायदो काडूंक ना मोगान. जाय अदीक जाल्यार आपल्याचोच जीव करचेलो. आमच्या मोगा पासत ताणें कोश्ट दोग सोंसले आनी कोश्ट दोग देखून जर सोंसले जाल्यार तो फटयना. आनी तो फटयना तेन्ना रावता ताचें शिसूय ह्याच मोगाचें देणें एकामेकाक वांटयलें तेन्ना फटोवचें ना तुमकां. तिसरी गरजेची वस्त आसा ती. जायते पावटी आमी म्हणटा हांव देवाचो मोग करतां, पूण म्हज्या भावाक आनी म्हजे भयणीक हांव मागीर मोगान जिवंक तयार ना. आनी म्हज्या बाबाक आनी म्हजे भयणीक मोगान विंगूंक तर तयार ना जाल्यार भाग्योन पावलो आमकां बरींच उतरां दिता. दिसनासलेल्या देवाचो तूं मोग करताय म्हणटा, पूण दिसतल्या तुज्या भावाक आनी तुजे भयणीक तर कांटाळटा जाल्यार तूं तुकाच फटयता. बाबू म्हणनो, आमी जायते पावटी ह्याच मोगान आमकांच फटयता आनी ह्याच मोगान तर आमकां फटयता
जाल्यार मोग हें व्हडलें देणें. कित्याक ह्या दिसांनी महामारेक लागून, कोरोना महामारेक लागून कोणे तरी एक फोन केलो, कोणे तरी एक मोगाची कोरणी केली, सदांच काळजाक लागता. कित्याक काळजाक लागता? कित्याक आमी जाणो ह्या दिसांनी कोण कोणाक बुगलेक घेवचो ना, ह्या दिसांनी कोण कोणाचे खबरेक देखून पावचो ना. तुवें तर कोणाक तर फोन करून तर विचारलें, तुवें तर एक मॅसेज घालून तर कोणाक तर विचारलें जाल्यार ताकाय बरें दिसता. जो तर कोण तर पिडेन आसा आनी एकसूरपण भोगता जाल्यार ताकाय तर तुवें तर हें बरेंपण तर दिलें, ताकाय तर हें बरेंपण वांटलें जाल्यार ताकाय बरेंपण दिसतलें. कित्याक तो जाणा ह्या आकांताचे गुडयेक, ह्या एकसूरपणाचे गुडयेक कोणे तरी म्हाका फोन केलो, कोणे तरी म्हजी खबर घेतली, कोणे तरी म्हाका कितें जेवचें खावचें वस्तू हाडून दिल्यो म्हणून. आनी हेंच मोगाचें देणें जें जेजून आमचे सवेन मागलोलें तें थंयसर मेळटलें. म्हणटात ह्या दिसांनी मोगाचो देखून कोण बोगलेक येना, ह्या दिसांनी मोगाचो देखून कोण सांगाताक रावंक सोदिना, ह्या दिसांनी म्हणटात मोगाचो देखून कोणूच नाका जाता. आनी ह्या खातीर हेंच मोगाचें देणें जें आमी जियोचें आसा तें, हेंच मोगाचें देणें जें देवान आमच्या सवेन मागलोलें तें हांवें आनी तुवें तर जियेलो जाल्यार जेजूचो गोवाय जावचो नासलो गाय. सगळ्या संवसाराक वचून बरी खबर परगटूंक आमकां आपयल्या, हीच बरी खबर मोगाच्या देण्यान सावन तर हांवें आनी तुवें तर परगटली जाल्यार जेजूचो गोवाय जावचे नात गाय. उबी रावया. सत्मानतां देवा, स्वर्गपदवीदार बापा, स्वर्गारानी पृथ्वीच्या रसदारा, आमचे सुख्रिस्ताचा चैतलेस पुता, आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भ संभालो, अंकवार मरियेतां सोलमलो, पौष्पला तकाल ताणे कोसुसले, तकाल कुसार सोडलो, तो मेलो अंतकाने किपिलो, तो मेल्या मदे देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो शिवन झालो, स्वर्गात सोडलो, स्वर्ग पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, विधान शिव्या मेल्याची मसवी करून घेतलो, सत्मानतां पवित्र आत्म्यान, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकदार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत, आमेन. आमच्या गुरुसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी जेजूक आपलो खरो इश्ट करूंक आपल्या जिविताचे देखींतल्यान तांच्या मोगाचो रुपकार जावंक आपल्या शेळ्यांची सेवा करूंक देवा लागीं मागूया. आमचो देश कारबार चलयतल्यांनी धर्मा मदें वेगळोचार करिनासतना आमच्या देशांत बरेपण हाडूंक देवा लागीं मागूया. आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यान जेजूक आपलो इश्ट म्हूण वळखून आपल्या कुटुंबान मोगाचें वातावरण रचूंक हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागूया. वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांनी एकामेकाच्या मोगान जियोंक, जेजूच्या मोगाची गवाय जावंक पवित्र आत्म्याची कृपा बळ देवा लागीं मागूया. बाबा मुखड मोग मोगान जिवंक तूं आमकां आपयताय, तर तूंच मोगाचें देणें आमकां, आनी तुजें मोग दिल्लें हें मोगाचें देणें तुजो पूत जेसू आमकां.
यस मोगाचे देणे स्विकारू दुसऱ्या सवेनोच मोग घेऊन आमकां आयतीं कर तुझ्या पुता जेजूचे नावीन आमेन. मोच्या बाबा भिणनो हे आमचे बलिदान सोरपद वेदा देवा बापाक मानतात असले हांव म्हण मागा हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या न्याके पवित्र सुभेच्छा देवाक सर्वे स्पोर मानून घेऊ. बो वर्त्या देवा आमचे मोगाड बापा दुपा वरवी आमच्या मागण्याचो आनी आमच्या देण्याचो पोरमोड तुज्या मुखार चढूं दी. आत्म्या तशें कुडीन शुद्ध निर्मोड करून तुज्या वाडत्या मोगाचे स्थापलेले हे बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कोणवाडायन आमकां कुरपा दी. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन. सर्वेस्वो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काड सांबारुया आमी ती सर्वेस्वराताय उबाताव सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासुया ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित बापा सर्व काडी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून हे उत्तम काडा तुजी मोहिमेची किती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाचार आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सोर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. खरोसून पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे जुग्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरोन ससूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर पोहोची. तेच परी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेताना हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासी करारचे हे रगत
पातकांचे बोक्सणे मेडचाक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारोवतलें हें मोच्या उगडासाक कोरा. So good. Jesus Melo, Jesus Chivon Sala, Jesus Novian Etolo. Bapa, Jesus Chamon, Natsan Punochon, Panatami Bokti Punim Graskota, and Hochi Vita Sondoni Sordoni Chikals to Casomor Pita. To Shamukarion Cantuji Savakurum, Kamka Favokel and Economy to Cadinvasta, and Jesus Chikuran Rogocho Telama Semesta, Povidat Never Vecta and Kurmonami, Nombrata and Makta. Service for Ake Pritumichir Vista, Lolito Povits of its of Graskur. फ्रांसिस आमचा भाग्यवान बापा, फिलिप नेरे आमचा गुणी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भिणेची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्यांक त्यो पडसडीत मुखा मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत दवर दुतान सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगता त्या चेसू तांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोनान वैभव तुका सासनांच्या आसास्तां. आमेन. आमच्या सडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या जे नाव पवित जाव तुजे राज्य आमकां येव तुजी कशी सर्गा सदा तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रासायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची आतां बगस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाकान आमच्या सडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवसोन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन दूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राज ओड चलयता सासनांच्या आसास्ता. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमियात वे मोशे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू भोव पवी संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव आमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक केदीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमचे गायल्ल्या स्वयंभाक तूं ओकोद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतलेल्या ह्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्यान गोठायेन वाडूं आनी अशें पासकांचो गुटांचो फोड
आमचे जिणेंत चोडूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. या मिसाची मांडावळ करतल्या न्यू मॉन्सॉन विभागाक आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूं आफ्रामेन आनी तेंबी हे विभाग. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. अनसोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नोपयत जावंक मागणे. सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार आणि काकलूतसार बापा. सोर पदवेदार आणि काकलूतसार बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान. तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगतान. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान. आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान. तिचो व्हायरस उलपावन उडय. तिचो व्हायरस उलपावन उडय. भोव काकलूतसार बापा. भोव काकलूतसार बापा. कोवीड पिडेक सांपडून. कोवीड पिडेक सांपडून. कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर. कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर. तुजी दयाल दिश्टगार. तुजी दयाल दिश्टगार. आनी तुजे पदवेदार मोसोतीन. आनी तुजे पदवेदार मोसोतीन. हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो. हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो. आमकां गुणांक पडूं. आमकां गुणांक पडूं. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. आनी आमकां सगल्यांक. आनी आमकां सगल्यांक. हे पिडेंतली निवार. हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारिये. भाग्यवंती मारिये. तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदतां. तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदतां. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमचे बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पोट्टो ग्रास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां तांडेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नुमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे तांय आसा. अस्तोऱ्या मोदें तूं सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मोदनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Jesus, Jesus.